गोंयचें हें संवसारीक पर्यटकांचें चड पसंतीचें पर्यटन स्थळ. पूण गोंय फकत पर्यटकां खातीर मनरिजवणेचें थळ आसूंक शकना. पर्यटकांक आमची संस्कृताय, वातावरण दाखोवपाक जाय. रोजगार तशेंच अर्थवेवस्था निर्माण करपी आध्यात्मीक, साहसी आनी पर्यावरणीय पर्यटनाक चालना दिवपाची आमी येवजण आंखल्या, पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेन सांगलें. काल राज्यांत वेगवेगळ्या वाठारांनी संवसारीक बाल दीस मनयलो. फोंडा धवळीच्या मातृछाया संस्थेनय बालदीस मनयलो. थंय रोहन खंवटे उलयतालो. गोंयांत पर्यटकांचो आंकडो वाडपाक जाय. गोंयांत येवपी पर्यटक फकत दर्यादेगो, ओल्ड गोवा चर्च, मंगेशी, कवळें देवळां अशा थोड्या थळांक भेट दितात. तांकां गोंयच्या नीज संस्कृतीची वळख करून दिवपी हेर थळांची वळख करून दिवप गरजेचें, अशें पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेन सांगलें. ताणें धवळेच्या मातृछायांतल्या भुरग्यां वांगडा बालदीस मनयलो. मातृछायेक फुडल्या येवजण्यां खातीर गरजेची मजत करतले, अशें आश्वासनय रोहनान दिलें. आयकात. गोव्याच्या मागीर आमी पळोवन घेतला की पर्यटन स्टेट जावपाक जाय आनी गोंय पळयता आसतना सन, सँड आनी सी नांव पळयतात. आमकां बाकीचें कितें फुडें व्हरपाक मेळटा, कित्याक ट्युरिस्ट जो येता ताका वेगळे विचार घेवन येता आनी गोंय आतां फक्त प्रिफर्ड डेस्टिनेशन न उरता, बाकीचे is competing with other states and other countries to be the best destination. Sun, sand and सीच्यान कुशीक वयता आसतना वेलनेसा खातीर कितें करूं शकता, आमच्या एडवेंचरा खातीर कितें करूं शकता, अशें स्पिरिच्युअल ट्युरिजम कशें हाडूंक शकता, अशे कितलेशेच भाग आसात जे ऑलरेडी भर घाल्लो आसा आनी कामूय सुरवात केल्ली आसा. येता त्या दिसांनी मेन ट्युरिजमाच्या माध्यमांतल्यान इकॉनॉमी बरी जावची, आमचे बरे ट्युरिस्ट येवचे आनी एम्प्लॉयमेंट बऱ्या अर्थान सुरू जावचें गोंयांत, हेच पळोवन आमी वाटचाल फुडें घेतिल्ली. मोपा एअरपोर्ट सुरू जाल्ल्याक आनी वास्को ट्युरिस्टची संख्या वाडटली आनी जे बरे ट्युरिस्ट येतले तांकां आमकां नवे सर्विसीस दिवच्यो पडटल्यो in terms of giving them a stay. म्हणजे नॉर्मल डॉमेस्टीक ट्युरिस्ट समज 3 ते 4 दिसां घेता, एक दीस कसो वाडोवपाचो गोंया, तशेंच फॉरेनर्स कशे वाडोवपाचे, तांकां आमची गोंयची कल्चर कशें, ट्रेडिशन कशें दाखोवपाचें, तांकां आमी कसो इन्क्लुजीव प्रोग्राम करपाचो, सर्किट्स कशे तयार करपाचे, हाजेर आमी ऑलरेडी काम सुरू केलां. Overall tourism master plan review करपाक घेतिल्लो आसा आनी we will need to start thinking fresh about how tourism needs to go ahead. ह्या 6 म्हयन्यात थोड्यो पॉलिसीज ज्यो गोंया खातीर बऱ्यो आनी रेग्युलेट करतात ती आमी सुरवात केल्या. गोंयांत जेन्ना येतात तेन्ना ओल्ड गोवा चर्च पळयतात, जाल्यार मंगेशी देवळान वतात, जाल्यार शांतादुर्गे वता आनी लोक चलले, बाकीचें कांय खबर ना. गोंयची हिस्ट्री, गोंयच्या देवळाची हिस्ट्री, आमी शक्तीपीठ म्हणून खंय खंय वतात. आमच्या हांगा सद्या स्वयंभू जी देवळां आसा ती लोकांक खबर ना आनी ताज्या खातीर म्हाका दिसता आमचे संस्कृती कशी, how deep we are in our roots, need to go to people आनी एक सर्कीट बऱ्या प्रमाणात तयार करपाक, भाविकांक हाडून आमचें गोंय कशें आसा वेगळ्या दृश्टिकोनांतल्यान दाखोवपाक, आमची संस्कृती कशी वेगळी आसा हो दाखोवपाचो प्रयत्न आसतलो हे स्पिरिच्युअल टुरिजमाच्या माध्यमांतल्यान. गोवा 365 खातीर फोंडेच्यान कृष्णा नायक.